सकाळी की अशें इन्सिडंट घडला. एक त्याला एक फोन येता सकाळी फुडें असो तेय सुर्योदया पयलीं आनी एक शॉकिंग गजाल अशी. ताजे बरोबर आमी भाटेकारा बरोबर आमी पयलीं कामूय केलां. तसो म्हाका तितको लागचो संबंद नाशिल्लो, पूण आमचो एक एक्विटन्स आसलो फ्रेंड कसो. पूण जे तरेन ताणें काम केल्लें कोविडा वेळाचेर एंड इट्स अ ट्रॅजीक लॉस फॉर फोंडा ऑल्सो. कारण राजकीय मतभेद आसूं शकता, पूण जे तरेन सगळे लोक मेळून काम करता, शेवटी लोकां खातीर काम करता आनी तो फोंड्यान लोकां खातीर काम करतालो आनी कोविडा वेळार ताणें काम केल्लें. आनी ही जी ट्रॅजीक न्यूज जी सकाळी फुडें मेळ्ळी ही अशें घडूंक जायना. आतां कितें घडलें मागीर वी आर ऑल इन शॉक. ताजे फॅमिलीक, ताजे मित्र परिवारांक सगळ्यांक देवान बरी घटसाण दिवची आनी आत्म्याक सद्गती मेळची हेंच आमी आतां प्रार्थना करता.